iconic Betul Fort, built by Chhatrapati Shivaji Maharaj, is facing severe neglect and is currently in a dilapidated state. The fort's structure is slowly collapsing and is overrun by wild bushes, posing a threat to its historical and cultural significance. Despite repeated promises made by the Archaeology Minister, the Department of Archaeology has failed to initiate any substantial renovation or preservation work. Local residents have raised concerns over the apathy shown towards this heritage site, which holds immense historical value for Goa and the nation. हांव आसा बेतूल आनी तुमी म्हाज्या फाटल्यान पळयतात हो जावन आसा बेतूल फोर्ट. छत्रपती शिवाजी महाराजान हो बांदलेलो फोर्ट जावन आसा. आतां तुमी पळोवंक शकतात हेजी जी परिस्थिती आसा ही एकदम सारकी बिकट जाल्ली आसा. म्हणल्यार तेजी जी धडी आसा ह्यो कोसळिल्ले आसा, तशें सोपे जे बसपाचे आसात ते कोसळिल्ले आसा. हांगा सगळे जे स्ट्रक्चर आसा हे इल्लें करून खंय तरी कोसळत आसा. तरी सुद्दां हेजे जे ध्यान दिवपी आसात आर्किओलॉजी डिपार्टमेंट ते खंय तरी दुर्लक्ष करता अशें दिसून येता. हांगा कितलेशेच आश्वासनां जालीं की हो फोर्ट रिनोवेट करतले, बरो डेव्हलप करतले, पूण अशें कांय दिसून येना. कितल्योश्योच शिवजयंती जावन गेल्यो तरी सुद्दां हो रिनोवेट जावन अजून पर्यंत जे शिवभक्त आसात तांकां अजून पर्यंत हो मेळना. तशें ट्युरिस्ट येता कितलेशेच तांकां हो असो पळयतरी खंय तरी निराशा जाता की जे आराध्य दैवत आसा छत्रपती शिवाजी महाराज तेंचे जे किल्ले आसा ते खंय तरी सांबाळून दवरपाची गरज आसा. पूण अशे परिस्थितीन जेन्ना ते पळयतात तांकां खंय तरी नाराजी व्यक्त करतात. तशें तांकां दुख्ख दिसता की असली जे धरोवर आसात ते खंय तरी अशे पडलेले आसात. आतां हेजी जे रिनोवेशनाचें जे काम आसा हें करपाची गरज आसा. आतां कितलीशींच इलेक्शनाय जावन गेलीं, कितलीशींच आश्वासनाय जावन गेलीं, पूण ही आश्वासनां खंय तरी खरी करून दाखोवपाची गरज आसा. जाता तितले बेगीन हो जो किल्लो आसा हो खंय तरी रिनोवेट करून तेजे बरेच सारकें करून सगळे स्ट्रक्चर जे कोसळिल्ले सोंपे बसपाचे, तशेंच जे निशाणी आसा ते खंय तरी इल्ल्यो सगळे गायब जायत आसात त्यो खंय तरी राखून दवरपाची गरज आसा. पळयात ही किल्ल्या कडेन वचपाची वाट आसा ती वाटेक सुद्दां सारकी डेव्हलप केली ना. ती सगळी तशीच आसा. हांगा पावसाक उदक व्हांवता. 2 वर्सां पयलीं हांगा जी धड आसा ही बी कोसळिल्ली पावसाच्या उदकान. अजून पर्यंत हांगा वाट केली ना. ही पळोवंक शकतात लोक अशेच वयर येतात चलत. थोड्या लोकांक हो किल्लो आसा तो पसून खबर ना आनी वचपाची वाट खंयच्यान ती पसून खबर ना अजून पर्यंत. हेराल्ड मिडिया खातीर गौरेश सतरकर. Like, subscribe and get notified.